대반함과 들려드리사 마기보다 과마리쳐 용미사 초코코 대한코루 조무야 회디무가 에까리스모난 지사우 속리 내가 제어도야 우까 오롯 바바가 아니보다 아니보이다며 서로 사사사사 할렐루야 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 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवो तुमचे सोवे आसू तुमचे सवे आसू प्रितीच्या इश्टानो सुकूर सायबीण आमची आस्कारी तिची पोरो व्हडा दोबाच्यान आज आमचे फिरगोजेन आमी समोरमता निश्कळून गर्भ संभोवलोली आमची माय आज म्हाका आनी तुका उलो करता हांव म्हज्या जिवितान म्हज्या पुताची जेजू क्रिस्ताची गोवाय जावन गेली तुमी तुमच्या जिवितान जेजू क्रिस्ताची पुर्ती गोवाय जातात मू हो विचार ही समोरमणी कोत्ता आसतना इश्टानो आमच्या मनान काळजान बाळगून दवरुया आनी घरा वचून जेन्ना आमकां संदी मेळटा आमच्या उतरांनी कोरण्यांनी जिविताचे चालीन जेजूक गोवाय दिवंक फाटीं केन्नाच सरचें न्हय आनी उगडास करुया कितले पावटी म्हाका आनी तुका संदी फावो जालेली जावं उतरांतल्यान जावं कोरण्यांतल्यान जावं जिविताचे चालींतल्यान जेजूक गोवाय दिवंक पातोक आमच्या जिवितांतले नाटाक करूंक पूण घडये आडसायेक लागून बेसार मायेक लागून महा जाय पळय तो हें करून हांवें घडये जेजूक गोवाय दिवंक ना ह्या वेळार देवाचें बोगसणें आमी मागुया आनी कोणती बरीत काळजान म्हणुया हांव पाती सत्पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पसत पैगन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सत्पदवेदार देव आमची काकलूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासण्यांच्या जिविताक पावूं आमेन Christ,
मान देवा उंचोली आणि शांतीचा इष्टां संसारी सर्वेश्वरा देवा स्वर्गीच्या राया सर्वोन वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणता Seigneur Jésus Christ, apporte et bien souda. Seigneur deva tisiri tu sansarache paap kartai. Aham ti Bapaच्या उस्वापोसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमेचे येशू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया एक घडीभर उगीच रावूया आणि खारमोना या आमच्या गावात रावतेल्या दर एका कुटुंबाक सुकूर सायबिडीचे विनवणेन देवाक उबारुया. सर्वेस्परा ओ चित्र देवा मुनीस जावच्या तुझ्या पुताक फावो तसली आवय दिवचे खातीर त्याच पुताचे मरण आदी फुडेंच तुझ्या दोळ्या मुखार दवरून आंकवार मारयेक तुवें गर्भ संभोवनात निश्कळोम केली आनी तिका पवित्र आत्म्यान भरून तुझ्या दैवीक जिवितान घेतली. हे तुझे अप्रूप रचने खातीर संतोषाच्या उमाळ्यांनी आमी तुका वाखाणटा आनी तुवें आमकां निर्मिलाय तें काम तुजे मोहिमेक फावो ते भाशेन आमी करच्या आमकांय माय मारयेचे विनवणेन दिसान दीस अदीक निर्मळ आनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. सोरेस्परा देवान आदामाक उलो करून विचारलें, तूं खंय आसाय? ताणें जबाब दिलो, तुज्या पावलांचो आवाज हांवें पोरसांत आयकलो आनी हांव विंगळो आसा म्हूण भियोन लिपलों. देवान विचारलें, तूं विंगळो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें तर? हांवें आडवालोल्या रुखाचें फळ तुवें केलेंय बी कितें? आदामान जबाब दिलो, तुवें म्हज्या सांगाताक बायल दिलोली, तिणें त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. तेन्ना सोरेस्परा देवान बायलेक विचारलें, तुवें कितें म्हूण केलें? बायलेन जबाब दिलो, सर्पान म्हाका ताळणी हाडली देखून हांवें तें केलें. तेन्ना सोरेस्परा देवान सर्पाक म्हणलें, तुवें अशें केलें देखून सगल्या गोरवाशी जनावरां आनी रानवट जनावरां परस तुजेर व्हड शिराप पडूं. सगल्या तुज्या जिवितान तुज्या पोटार तूं चलतलोय आनी धूल खातलोय. तुजे आनी बायले मोदें आनी तुजे संस्ती आनी तिचे संस्ती मोदें हांव दुस्मानकाय घालतलो.
ती तुजें मस्तक माडयतली आनी तूं तिचे खोंतीक चापतलय. आदावान आपले बायलेक जीव अशें नांव दवरलें, कित्याक ती सगल्या जिव्यांची आवय. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. हे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. सर्वेस्पराक रचून गा नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केल्लीं वचोऱ्यां उजिया आताच्या बोळान आनी पवित्र बावल्यान जोयत व्हरून सोडवून दिली. जबाब. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. इस्रायलाचे कुळेताय आपलो तीर विस्वास मोग मनान दवरून सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली न्हीद दाखोवन दिली. जबाब. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. शेकांशेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली. आखे पृथ्वे गोणगोणान सर्वेस्पराच्या मनाक कुशाल गितां घडून गा. आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब. सर्वेस्पराचे नवें गीत रचून गायात. भाग्योंत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावां भयणांदो, देवाक आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी, कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ता सवें सर्गींच्या सगल्या आत्मीक देण्यांनी भरल्यात. संवसार रचच्या आदीं आपणा मुखार पवित्र कोताबीन आनी मोगान भरलेलीं जावंक देवान आमकां क्रिस्ता सवें विंचून काडल्यात. जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी आपलीं आपणायलोलीं भुरगीं जावचीं म्हूण ताणें आदीं फुडें थारायलें. देवाची कृपेची उदार येवजण ही आपल्या मोगाच्या पुता सवें आपणें आमकां भलेपणान फावो केल्ले आपले कृपेची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर देवान अशें केलें. देव आपले खुशे प्रमाणे सगळें थारायता आनी चलयता. तर ताणेंच ह्या आपल्या पूर्व निर्मोणा प्रमाणे आमकां जेजू सवें आपली म्हूण विंचून काडली. ताची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर क्रिस्त येवच्या आदींच ताचेर भावाट ठेवलेली पोरजा जावंक ताणें आमकां आदीं फुडेंच नेमली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. नमान मारिये कृपेन बोलले, सर्वेस्पर देव तुजे सवें सदो घे तूं उस्तऱ्या मदें. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचेय सवें आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. 6व्या म्हयन्यांत
नाझरेत नांवाच्या गालिलेयाच्या शारांत देवान गाब्रिएल दुताक एके आंकवारी सोरी धाडलो. दाविदाच्या घोराण्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लोगणाचें उतोर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हळें, नोमान कुरपेन बोल्लोली, सोर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. ही ताची उतरां आयकोन ती एकदम घाबरली आनी हें नोमान कसलें जायत तें चिंतून पडली. पूण दुतान तिका म्हणें, भिवू नाका मारये, देवा मुखार तुका कुरपां मेळ्ळ्या. आयक, तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेस्पराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो. आनी तो जाकोबाच्या घोराण्याचेर सासणांच्या सासणांक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हणें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन तिका म्हणें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेस्पराची शक्ती तुजेर सावडी घालतली. ह्याच खातीर तुजे तावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरे एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळ्ळा आनी वास्ती म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांय ना. तेन्ना मारयेन म्हणें, ही आसां सर्वेस्पराची चाकोन, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. आनी देवदूत तिचे सरशिल्लो कोडसरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टानो, व्हडे खुशालकायेन आनी व्हडा भावार्थान आमची आस्कारीन सुकूर सायबीन हिची परब आज आमचे फिरगोजेन आमी मनयता. कित्याक मान दिता काय आमी आंकवार मारयेक इतलो? कित्याक कातोलीक धर्मान तिका इतलो हो केरीत जागो आसा? कित्याक आमच्या काळजांनी आमी आंकवार मारयेक एक केरीत जागो दिला? कारण एकूच, ती जाली जेजूची पयली आनी सगळ्यांकीन उत्तम शिस्त. शी इज द फर्स्ट अँड द मोस्ट परफेक्ट डिसायपल ऑफ जीसस. आनी जेजूची शिस्त जावप म्हळ्यार कितें? जेजूची शिस्त जावप म्हळ्यार तिणें आपल्या जिवितान जेजूक घोवाय दिली. उतरांतल्यान, खोरण्यांतल्यान, जिविताचे देखींतल्यान. दुबाविरेत आंकवार मारयेक देवान आपल्या पुताक लागून निश्कळोम गर्भ सोमवली. पातकाचें खोत तिचे सवें येवंक दिवंक ना. आनी आंकवार मारिया हेच भशेन पातका थंय पयस रावन पातोक आपल्या जिवितान लागीं येवंक कोहेंच दिना जावन जेजू क्रिस्ताक उत्तमपणी घोवाय दिवंक पावली. आज ही आमची माय मारिया, ही आमची निश्कळोम गर्भ सोमवलोली सुकूर सायबीण म्हाका आनी तुका विचार कोत्ता. पुता म्हज्या, धुवे म्हजे, जेजूचो घोवाय जावंक तयार आसाय मो तूं? आनी हो आमचो नियाळ फुडें वचूंक तुमकां एक गड्डीत सांगता. एका स्कॉलान खंय एक नवोच हेड मास्टर आयिल्लो आनी हो हेड मास्टर दुसऱ्यो टिचरी कोण येवच्या आदीं सद्दां पयलोच आपले कोचेरीन वचोन तयारी कोत्तालो. आनी जेन्ना तो कोचेरीचें जनेल उगडटालो तेन्ना एक 8वीच वस्त पळयतालो. एक वस्तोरी मोदले पिरायेची इस्कॉलाचे गेटीशी येवन कितें साफाय कोत्ताली. कांटे, खंवच्यो, हिये
हातोर कितें आहा ते कुशीन काडटाली. जायतो तेंप ह्या हेड मास्टरान तिका पळयली आनी एक दीस तिचे सोरशी गेलो आनी तिका म्हणूंक लागलो, बाय, हांव कांय तुका फारीक करिना हे साफाय करूंक, मागीर दिसपट्टी येवन तूं कित्याक ही साफाय कोत्ताय? आनी तेन्ना हे वस्तुरेन ताका म्हणें, सर, म्हजो एक पूत आसलो, ह्या स्कॉलान शिकतालो, 8वेक पावलोलो, मातशें मोस्ती आसलो. कोणाची मोटरसायकल घेवन एक दीस फास्ट स्कॉलाच्या दारवट्याशी येयलो आनी हिंगा ह्या गेटी कडेन एक हियो ताच्या मोटरसायकलीच्या टायराक तोपलो, कंट्रोल चुकलो, वचोन दुर्गार मारली मोटरसायकल. म्हजो पूत सोंपलो. खूब दूख जाली म्हाका, खूब दूख जाली. पूण म्हजो भावाड देवाचेर आदार दिता म्हाका ह्या दुखींतली भायर सरपाक. आनी इतलेंच न्हय, हांव जाणा एक पूत ना जावप म्हळ्यार केद्दें व्हडलें दूख पळय तें. ताका लागून महानाहा आनी कोणाकूच हें दूख सोसूंक पडलेलें असल्या एक्सिडेंटाक लागून. ताका लागून हांव येतां दिसपट्टी आनी हे हातोर, खंयच्यो हिये, कितेंय आडकोडीची वस्त ह्या गेटी सोरशी हा जाल्यार ती कुशीन काडटा. एका म्हणटात इश्टानो, गोवाय दिवप. ती वस्तुरेन पोस्ट सोंसले आपल्या जिवितांत. आमच्यान आटापूंक जायना तसले दूख सोंसले, पूण तिका नाका दुसऱ्यांनी हें दूख सोंसलेलें. तिचो भावाड दुबाविरेत तिका आदार दिता, तिका शिकयता आनी तिका उस्कायता. जेजूचेर तिचो भावाड. दुसऱ्यांच्या जिवितान असलें दूख येना जावपाक तुजे लागीं कितें घडटा जाल्यार तूं कर. जेजू क्रिस्ताची गोवाय आमी जावंक सोदता. हो तो उलो आयज आमचे सुकूर सायबिणीचो म्हाका आनी तुका. आयच्या वाचपांनी इश्टानो, आयची वाचपां हो विशय आमकां उक्तो कोत्ता. पयलें वाचप उत्पत्तीच्या पुस्तकांतलें वाचप, 3 वर. पातोक आदारले मनशान. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो, आपल्या रुपाचो खोल मोगान रचलोलो आनी देवाची येवजण आसले हो मनीस सदांच आपले कुरपेचे सावळेत आसूं. पूण मनशान कितें केलें? जावं गोरवाचें, जावं देवाक ना आयकोवपाचें, जावं आपल्या वाद्याचें जावन ताणें पातोक आदारले. देवाचे कुरपेंतलो पयस गेलो आनी जेन्ना देवाचे कुरपेंतलो मनीस पयस वेता, पातोक ताका ओदीक देवाचे कुरपे कडलो पयस वता. पूण थंय आमकां एक बाकीत फावो जाता, एक प्रॉफसी फावो जाता. आनी कसले बाकीत? एक हे वस्तोरे उदेशी एक पूत चलवतलो आनी हो पूत पातकाचो सगलो विनाश कोत्तलो. विचारले सपोज हांवें तुमकां, कित्याक मेला जेजू कुर्सार? रोखडीच तुमी म्हणटली आमकां पातकांतली सोडूंक. आनी हें खरें सांगोन दवरलेलें उत्पत्तीच्या पुस्तकांत. आनी देवाच्या पुताक ह्या संवसारांत एक कुस्वो फावो करच्याक देवान आंकवार मारी तयार केली. कही तयार केली? पातोक तिका लागोंक दिलें ना, निश्कोळोवंक तिका गर्भ सोमवली. ही आज सोमरोवणी आख्खी फिरगोस कोत्ता इश्टानो. आनी ही आमची माय मारिया आज म्हाका आनी तुका म्हणटा, जरी तर तूं जेजूचो गोवाय जावंक सोदताय जाल्यार पातकाक तुज्या जिवितांतले पयस दवर. पातोक न्हू, ग्रीक भाशेन उतर पातकाक हामार्थिया. हामार्थिया म्हळ्यार टू मिस द टार्गेट. लक्ष हा आमचें आनी आमचें लक्ष जावन हा देव आनी देवाच्यो शिकवण्यो. आनी जेन्ना आमी हाका चुकता तेन्ना आमी पातोक आदारता. पातोक आंकवार मारयेक लागीं बसून येवंक ना, कित्याक तिणें पातकाचेर होंट मारली एके भाशेन. जरी तर आमी जेजूचे खरें गोवाय जावंक सोदता, पातका आड झुजूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय इश्टानो. दुसरें वाचप, बागयोन पावलून एफेसकारांक बरयल्ले चिठींतलें वाचप. जायते फावटी आमी उद्गारता, खरेंच त्या चेड्यान आपले फामिलीचें नांव वयर दवरलें. खरेंच
त्या चेडवान आपल्या आवय बापायचें नांव परजड आयलें. आयचें वाचप दुसरें म्हाका आनी तुका म्हणटाले की जेजू क्रिस्ताक लागून देवान आमकां आपणायल्यात, देवान आमकां आपली आपणायलोली भुरगीं केल्यात आनी सगल्या ओतमीक देण्यांनी बोल्ल्यात. इश्टानो, जरी तर हांव देवाचो पूत, हांव देवाची धूव, गरज ना काय हांवें देवाचें नांव वयर काडपाक? आनी देवाचें नांव वयर काडूंक जायत्यो संद्यो मेवतल्यो, म्हाका जायत्यो मेवतल्यो. गोवाय दिवंक जाय देवाक, ताच्या शिकवण्याक, ताच्या बऱ्या ताचे कडेन आमी शिकलेल्या बऱ्या वस्तू. आनी ही गोवाय उतरांनी दुबाविरेत, कोरण्यांनी वय, पूण जिविताचे चालींतल्यान सदांच दिसून येवंक जाय. आनी आयचें शुभ वर्तमान आमी जाणा, आंकवार मारयेक देवान तयार केली, आपल्या आवयच्या कुसव्यांतान तयार केली आपल्या पुताची आवय जावपाक. आनी ती घोडी आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां आयकूंक आयली. आंकवार मारयेक दूद सोडवणेची खबर दिता कोण? आंज बडवो गाब्रियल सांगता तिका ह्या 16-17 वर्सांच्या तरणाट्याक जे तयार जाताले आपल्या लग्नाक, तूं देवाच्या पुताची आवय जावची हा. एके भाशेन उरफाटो जाता तिचो संवसार आख्खोय. विचार आसता एक दोन, विचार कोत्ता ती, आनी विचारांक जबाब मेळ्ळ्या उपरांत म्हणटा, ही आसा हांव देवाची चाकोन, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. इश्टानो, हांव आनी तूं जायते पावटी देवाचे घोवाय जाता आसतना विचार येतले, ह्या आडकोडी मदें कसो जावचो देवाचो घोवाय? जायते पावटी हांव आनी तूं देवाचो घोवाय जाता आसतना तो घोडये म्हाका समजोचो ना, तो घोडये म्हजें नांव पिड्ड्यार कोत्तलो आनी विचार येतले कित्याक जावचो ह्या वतून देवाचो घोवाय. पूण एक पावटी क्रिस्तांव जावचें तुवें पावल मारलें, आंकवार बारये भाशेन म्हजें आनी तुजें उतर जावंक जाय. ही आसा हांव देवाची चाकोन, हो आसा हांव देवाचो चाकोर, जावं दी म्हजें सवें देवाची खुशी, जावंक सोदता हांव देवाचो घोवाय. तर कितें कोत्तलें आमी, कितें कोत्तलें हांव? आयच्या दिसा ही परब समरंभता आसतना, सुकूर सायबिणीक मान दिता आसतना, ह्या वाचपाचेर नियाळ कोत्ता आसतना थोड्यो वस्तू तुमचे वंटयेन उडयता, फायद्याक पडटा घेवच्यो. इश्टानो, आमी जरी तर जेजूचे गोवाय जावंक सोदता जाल्यार जेजूक आमच्या जिवितान सुवात आसूंक जाय. जरी तर जेजूक सुवात ना, हांव जेजूचो गोवाय जावचो ना, हांव आनी कोणाचो आनी कित्याचो गोवाय जातलो. आनी जेजूक सुवात दिवप म्हळ्यार कितें? पातोक म्हज्या जिवितांतले इल्ले इल्ले पयस करप. कोणाच्या जिवितान पातोक ना? सगल्याच्या हा. ल्हान व्हड पातोक हा, पूण गरज पातका आड आमी झुजूंक. कसलेंय जावं, म्हजें खासगी पातोक जे कोण नको, फकत देव जाणा आनी हांव जाणा. म्हजें समाजीक पातोक जे हांव साफ सुबें कोत्ता, म्हजें घोडये संवसारान जियेता आसतना कितें बेसार मायेचें पातोक, सयेक म्हाका फावो जाता दुसऱ्यांच्या आदाराक पावप, पूण हांव पावना. असली जायतीं पातकां आहा इश्टानो, जायतीं पातकां आहा. तुज्याय जिवितान आहा, म्हज्याय जिवितान आहा. ती उणी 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 करूंक जाय. जेजूक आमच्या जिवितान सुवात वाडोवंक जाय आनी तेन्नाच आमी ताचे घोवाय जातले. जायते पावटी पळयात, दुसरी जायतीं मनशां आहात जी देवाक आदार दितात, दुसऱ्यांक आदार दितात, खरेंच आदार दितात, पूण तांचो आदाव आहा, हिडन आजेंडा आहा. कसलो? हांव तांकां आदार दिता कित्याक हांव तेंच्याकीन व्हडलो, हांव तांकां आदार दिता कित्याक फाल्यां ती म्हाका आदार दिवपाक येतली, हांव तांकां आदार दिता कित्याक म्हाका ती वाकाणटली. पूण जेन्ना जेजूक तुज्या जिवितान सुवात वाडटा न्हू, असले हिडन आजेंडा आहा पळय ते पयस जाता. तर पयली वस्त, जेजूचे गोवाय जावंक सोदता हांव, पातकाक उणें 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 करुया आमच्या जिवितान, जेजूक वाडूय ती आमच्या जिवितान. दुसरे सुवातेर पळयात, आज हांव अभिमानान बरोवन सांगूंक शकता, क्रिस्तांव म्हज्या भावा भयणांनो, जे समाजान बरेपण आहा तें तुमकांच लागून आयलां.
मारलो तुमकां उलो पावोवपाच्या आदाराक दिले, तुमकां उणें करून तुमी दिलां. जावं जेवणा वाटेन, जावं दुडवां वाटेन, जावं खाणा वाटेन, जावं न्हेसणा वाटेन तुमचे पासत देवाक आर्गां दिता. पूण पळयात, गरज फकत पयशांची, दुडवांची, जेवणाचीच ना, गरज जायत्या भासांची जावं येता. तुज्या जिवितान दूख येयला न्हू, दूख ते वस्तोरेचो उगडास कर. आनी तुज्या जिवितान दूख येयला म्हूण तूं दुसऱ्यांच्या जिवितांतलें दूख उणें करूंक प्रयत्न कर. तुमचे सरभोंवतणी कोण आसतलो, शेजारी तुमचो वाड्यांत कोण जांच्या घरांत एक थोरण्या धाकट्याचें एकलोच जोडटा ताचें मरण आयलां, तांकां बुजवण दी. नेणार आसतले जावं संवसाराचे वाटेन, धर्माचे वाटेन तांकां खबरूच ना पातोक म्हळ्यार कितें पळय तें. तूं शिकलोलो, तूं धर्मांत खोल आसाय, ह्या नेणारांक शिकय, समजिकाय दाखय, पासियेंस म्हणटा पळय ते. आनी हे भाशेन जायत्या भासांनी 14 दोयाल कोरण्यो हा. ह्यो दोयाल कोरण्यो वेव्हारांत घालून आमी जेजूचे खोबाय जावंक शकता. आसा म्हूण आमी तयार अशें करूंक. आनी एक वस्त आयज सांगूंक दिसता, ती म्हणटा ती, जायतीं बरीं मोनाची मनशां तुमचेच मदलीं कितलीं आसतलीं, थोकल्यात, कांसार जाल्यात. कित्याक कांसार जाल्यात? कांसार जाल्यात बरें करून. कित्याक ती म्हणटा, इतलें बरें केलें फादर, पूण कितें तांच्या जिवितान कांय बरें येवंकूच ना. इतलें सांगलें, इतलें केलें, इतलो आदार दिलो, पूण इफेक्ट दिसूनच येना. कितें करपाचें? हांव असले चिंतल्या मनशांक उत्पत्तीच्या पुस्तकांतल्या 18व्या आवेस्वरान व्हरोंक सोदता. 18th chapter of Genesis. थंय न्हू सोदोम आनी गोमोराची खबर केलेली आहा. 2 गांव जे आपल्या पातकाक लागून तांचें निसंतोण जावचें आहलें, खूब वायट आहलें ह्या गांवांनी. आनी आब्राहाम देवा लागीं विनवणी कोत्ता आनी म्हणटा, सायबा 50 बरो लोक आहल्यार निसंतोण कोत्तलो तूं? देव म्हणटा ना. देंवोन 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 आब्राहाम 10 नंबराचेर पावता आनी म्हणटा, 10 बरो लोक आहल्यार निसंतोण कोत्तलोय सायबा? आनी देव म्हणटा ना. ही दुसरी गजाल की सोदोम आनी गोमोराक 10 पासून बरो लोक नाहलो. पूण पळयात, द प्रेझन्स ऑफ द गुड पीपल इन दीस वर्ल्ड कॅन सेव द इवल वन्स फ्रॉम डिस्ट्रक्शन. बऱ्या मनशांचे आसणे ह्या संवसारांत जी जेजूचे घोवाय जातात ते वायटोव्यांक निसंतोणांतली वाटायता, वायटोव्यांक आनीक चान्स दिता. जेजू सरशी येवन फाल्यां घडये जेजूचे घोवाय जावं. आनीक कसलें कारण जाय आमकां इश्टानो? तर आमचें बरेंपण चालू दवरुया. सुकूर सायबीण आमची आस्कारीन, नांवूच तिचें सुकूर म्हळ्यार आदार दिवपी, हेल्प. ती म्हजे आनी तुजे लागीं आयज मागता. पुता म्हज्या, दुवे म्हजे, हें म्हजें नांव सुकूर, हें आमच्या गांवची पात्रोणांव. तुमी खोरण्यांनी, जिविताचे चालीन, उतरांनी दाखोळ करात. तुमी म्हजी हांव आस्कारीन म्हूण तुमी मानून घेता म्हूण. तर आयज घरा येता आसतना ohले जेजूचे गोवाय जावया. ही खंय मेवता जाणा तूं वळ, तुमी म्हजे गोवाय. एक्ट्स 1:8. पवित्र आत्मो आजून येवंक ना. पवित्र आत्मो येवचो हा आनी शिसांक जेजूच्या हो संदेश फावो जाता. तुमी म्हजे गोवाय. आख्ख्या संवसाराक वचून तुमी म्हजे गोवाय जावंक जाय. आनी मागीर पवित्र आत्मो देंवल्या उपरांत ते वेतेले. भाशो जाणा आहले काय? डिड दे नो द लँग्वेजीस? जाणा आहले काय खंयचे सुवातेर आमी वेताले पळय ते? आहले काय तांचे लागीं आवियाव ट्रॅव्हल जावपाक? मेवताल्यो काय तांकां व्हडले व्हडले बंगले न्हिदपाक? ना इश्टानो. पूण फकत ह्या उतराचेर पात येवन गेले, देवान आमकां धाडल्या म्हजे घोवाय जावपाक. आमी घोडे पयस पयस वयची गरज ना. आमी घोडे टिट्यार रावन बोबाड मातची गरज ना. आमी फकत सुकूर सायबिणीक आमच्या दोळ्या मुखार दवरया. तिचें नांव कितें कुणायता तें समजोया. आनी आपशींच कोण सांगोन आसतना आमी दुसऱ्यांक आदार दिवंक पावतल्या. जेजूचे पुरते घोवाय जातल्या. आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त
जाणें सदांच आपल्या जिवितान गरजेक आसलेल्याक आदार दिलो तो थोड्याच वेळान उंड्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो. ताचे लागीं आमी मागुया, सैबा आमच्या जिवितान सकूर सायबिणीची देख घेवन तुजे पुरते घोवाय जावं तूं आमकां शिकय अशें जावं. उबी रावया. सोतमानता देवाक सोत पदवेदार बापाक स्वर्गान आनी भुमीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं समावलो अंगवार मारेतान जल्मलो पोंस पिलाताका ताणें सोंसले ताका क्रुसार सोडलो तो मेलो आनी ताका निपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोर पदवेदार देवाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे मोगसणे कुडीचें जेवणपण सासणांचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गोरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया. नमान मारे देव कृपेचे आयदनां आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागुया. मारयेच्या पावलांनी देव कृपा आपल्या मुन्यारी जिवितांतल्यान पोरजेक लाभोवंक देव कृपा तांकां मागुया. तुझ्या फोडा मोगान आमच्या मागण्यांक दी बापा. नमान मारे देव कृपेच्या तेवा आमच्या सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत मागुया. दर एक मनीस तेवा म्हूण वळखून घेवन एकसारकेपणान समेस्तांच्या बरेपणा पासत वावरूंक देव कृपा तांकां मागुया. तुझ्या फोडा मोगान आमच्या मागण्यांक दी बापा. नमान मारे देव कृपेचे आसऱ्या आमचे पिडेस्त कोरोना व्हायरस ही पिडा संस्थोल्या भावां भयणी पासत मागुया. मारयेचे विनवणेन सोरवय पिडेंतली सुटका मेळूंक देव कृपा तांकां मागुया. तुझ्या फोडा मोगान आमच्या मागण्यांक दी बापा. नमान मारे देव कृपेचे पडजोळा मारयेक मानून घेनात ते आमच्या भावां भयणी पासत मागुया. मारयेच्या जिविताचो पडजोळ तांकां देवाच्या मोगाच सोरशी ओडून हाडूंक देव कृपा तांकां मागुया. तुझ्या फोडा मोगान आमच्या मागण्यांक दी बापा. नमान मारे देव कृपेच्या बरवंशा आम्हा समेस्तां पासत मागुया. आमच्या कुटुंबांत मारयेचे भक्ती आमी करून तिचे कृपेचे जिविताचो स्वाद आमच्या जिवितांत आमी घेवन कृपेन भरून जेजूच्यो गवाय आमी जावंक देव कृपा आमकां मागुया. तुझ्या फोडा मोगान आमच्या मागण्यांक दी बापा. सद पदवेदार देवा बापा ल्हानवीक मोनान आनी कालत्या कालसान कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. आमची सगळी गुपीची आमची सगळी गोडी दुगा आमचे अंगे आमची काळजा हे तुकाच भेटोयता उलोया. तुझे भेटे बरी सगळे जावूंक आमी पुण्याचे कुडके.
तशें जावूं सोऱ्याचे तेंबे हेच कोतीत आमचे आवडे तुझे भेटे बोरी सोगळे जावूं आमी उंड्याचे कुडके तशें जावूं सोऱ्याचे तेंबे हेच कोतीत आमचे मोशा बाबा भयणीनो हे मोशे आनी तुमचें बलिदान सत पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव पवित्र बापा आंकवार मारयेच्या निश्कळोम गर्भ समोवा पासत तुका दिनवासून हे वाकणणेचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. ताचे वरवीं सर्व गुन्यांवांतलीं आमी दिसान दीस मेकळीं जावन आमचें निर्मळ जिवीत तुका मानता तसलें वाकणणेचें बलिदान जावंक पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोबें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सत पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वथांय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भोव भाग्यवंत आंकवार मारी जेन्ना तिचे आवयन आपल्या कुसव्यान सांबाळली तेन्ना मूळ पातकाच्या सर कोतांतली तुवें तिका खेरीत मोगान निवारली आनी कुरपेचे भोरतेत पवित्र केली. सगलो अपराध आमचो काडून उडोवंक निर्मिल्लो. निश्कळोम निरपराधी मेंढरो तुजे कुशेन मनशा सैमान जावचो आसलो खरो पूत आंकवार मारयेचो. देखून तुज्या पुताक फावो तसली अप्रूप अजापान तुवें आवय रचली. अशेंच ही तुजी धूव जावंक पावली ओरोम आनी खुणा पवित्र सभेची जेजूचे कोथमिरीन आसलोले रूपवंत पोतिणीची. तुज्या भुरग्यांच्या दोळ्या मुखार पवित्रतायेचो आरसो करून दवरची निश्कळोम आंकवारी परस उत्तम व्हडती दुसरी कसलीच रचना तुवें येवजिल्ली कधीच भायर सरली ना तुज्या हातांतली. आनी तुजे पोरजेक तुजें बरेपण आनी दया मागतली अदीक श्रेश्ठ शारोतीन मेळची ना दुसरी. देखून तुज्या दुतां भोगतां सांगाती संतोसाच्या उमाळ्यांनी तुजी स्तुती आमी गायता. संसारात बोल्यान तुझ्या वैभवा उंच स्वर्गी तुका सोय सोय उंच स्वर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उंच स्वर्गी तुका सोय सोय उंच स्वर्गी बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंधेळी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगो आपलीच कुशेन कोश्ट मरण ससूक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो.
ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियात. ही म्हज्या रोगताची खाज, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत. पातकांचे मोगसोने मेलच्या तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो घूट पुरगोटुया. सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरता. सुम्या जेजू तुझे पुनर्जीवन पण परगोटा. सुम्या जेजू तुझ्या येण्याक आमी बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची खाल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागीवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवली बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भवा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरसुरीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची किरीत भशेन ह्या खोरमणीच्या गांवची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुवार मरे देवाचे माई संगती, तिचो पोती बागीवन सुसे, बागीवन धर्मदुतां आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूता पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सदपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासणांच्या सासना. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणी शिकयल्ले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा सर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रायस आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टाळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकंतांतली वाटाय. कित्याक रासवटी पोतली आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भवार्थाचेर दिश्ट आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटोले आमची काकू आमची काकू आमची काकू देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटोले आमची काकू आमची काकू आमची काकू देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती आमकां शांती आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटात. शेलीच्या जेवणाक पयल्यान ती सगली सुवागली. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. बसात आनी आज जरी तर जेसूक तुमी शेवतेल्यात ह्या वेळार ताका दिनवासात. प्रार्थुया. बापा, ओत्सोर ह्या विजमितांच्या घडणारा बागिवंत आंकवार मारयेन तुज्या भोव पवित्र पुताक आपल्या कुसव्यांत घेवचो आसलो देखून तुवें तिका मूळ पातकाच्या खोतांतली निवारली आनी तुज्या जिवान सुबामपणी भरली. त्याच तुज्या पुताक ह्या संवसारान आमी घेतांव देखून ताचे वरवीं आमकांय दिसान दीस अदीक निर्मळ आनी पवित्र कर आनी उतरां व्हडत्या जिविताचे भरतेक आमकां पावय. हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेसूचे नांवीत. आमेन. मातशे बसात. आतां तिसरे मीस आमी करतल्या 65 पिराय वयर आसा पळय तांकां आनी जांकां संदी मेळ्ळी ना मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक आनी जांकां संदी मेळ्ळ्या जावं सेक्टरांतल्यान जावं दुसरे भाशेन ताणें येवच्यानूय फकत तांचे खातीर करीत मीस आमी दवरलां आतां 10 वरां 15 मिनटांचेर. फाल्यांतान परतून सेक्टर वायज आमचे ही मिसाची मांदवळ परतून सुरू करता. फाल्यां पयल्या मिसाक 9 आनी 10 सेक्टर, दुसऱ्या मिसाक 11 आनी 12 आनी हे भाशेन आमी फुडें वेतल्या. बाबा भयणानू, नोवेनाच्या दिसांनी 8 दीस आमी मांदवळ घातली आनी दिसाक 3 सेक्टर वाडे घालून 8 दिसां मदें 24 सेक्टर आमी सोंपयले. त्या उपरांत कालच्या दिसाक निमणे दिसाक हे आमचे तयारीच्या नोवेनाच्या सबार असोसिएशनां जे आमचे गांवांत आनी आमचे पिरगोडजेन वावुरतात तांचे खातीर कालचे मीस आमी भेटयले आनी आयज पॅरिश कावन्सील जावं फाब्रिका कोऑपरेरिया हांकां रिप्रेझेंटंटान दोळ्या मुखार घेवन तांकां हाजिरी करून आख्खो आमचो चोकोर सेवणीचो हो गांव कुरमणचो आमी हाजीर केलो. तर ह्या दिसांनी जावं नोवेनाच्या दिसांनी सेक्टर वायज जावं दुसऱ्यांनी जायतो आमकां आदार केला. सगळी मांदवळ बरे भाशेन जावं आनी हे खातीर तुमकां आमची शाबासकी, तुमकां आमी काळजांतावन दिनवासता.
तर बाबा भयणानू सगळ्यांनी तुमी हो आमकां सहकार दिला सायबीण माय वरवीं जेजू तुमचो इनाम जावं त्या उपरांत आमचो भाव जो सेमिनारीन शिकता वालेंत आख्ख्या नव्यान दोनूय मिसांक कोणाचें दुखाचें बी आसतलें आख्ख्या नव्यानान आनी आयज पयल्या मिसाक आतां आनी तिसऱ्या मिसाक आसतलो ताका हांव घाड जनतावन दिनवासतां कित्याक हो आपलो वेळ दिवन आनी आपल्याक दिलेले गूण ताजी गोवायकी दिवन ताणें वाजयलें गायन केलें ताका आदार दिवंक फेलिसिया आनी रामिरा ताकाय हांव काड जनतावन दिनवासतां तेच बरोबर मेर विल्सन हो आमचो भाव शेत माड्यांतलो तरणाटो भुरगो जो आपकुशेन फुडें सरलो आख्ख्या नव्यानान आनी हे परबेक ही रिकॉर्डिंग करूंक जे उपरांत युट्यूबाचेर तुमकां जाय तेन्ना तें पळोवंक मेळटा तर हांव ताका आमच्या सगळ्या गांवच्या नांवान मेविल्सनी आमच्या बाबाक काड जनतावन दिनवासता त्या उपरांत आमचो भाव रातमाडे आनी ताचें कुटूंब फुडें सरलें ह्या CCR चॅनलाचेर घालूंक आनी सुनील हो दोमिनिकान पाद्री आमचो आनी ताजो हांगा भागीदार ताजो ब्रदर हांगासर आसा आख्ख्या नव्यानान तो आयला तर हे आमच्या रातमाडे ह्या भावाक आनी ताच्या कुटुंबाक जी फुडें सरली स्पॉन्सर करूंक हांव काड जनतावन देव बरें करूं म्हणटा आनी तेच बरोबर हे दोमिनिकान संस्थेक हांव काड जनतान दिनवासतां ह्या दिसांनी आनी आयज लेगून तांणी हें रिकॉर्डिंग करून CCR ह्या चॅनलाचेर घालूंक जें तुमकां पळोवंक मेळटालें सांजेच्या 5:30 वरांचेर फकत 2 दीस 4:30 वरांचेर जाल्यार तांकां हांव काड जनतावन दिनवासतां तेच बरोबर पॅरीस कावन्सील आनी दुसऱ्या संस्थेच्या सगळ्या वांगड्यांक हांव काड जनतावन देव बरें करूं म्हणटा सगळो सहकार आमकां मेळ्ळेल्यान हे सगळें बरे भाशेन तयारी आनी आयज परबेचो दीस बरे भाशेन जावं तेच बरोबर आमचो साक्रिस्तांव फ्रांसिस्क जो सगळे भाशेन आपलो सहकार दिवन सगळें मांडून हाडटालो ताकाय हांव दिनवासतां तेच बरोबर बाबा भयणानो आमचे दिनवास खेरीत भाशेन तुमकां जो सहकार आदार दिला ते खातीर आनीक आयज मिसाची भेट येजमानपण चलोवंक आनी प्रवचन हे देवाच्या उतराची मोडणी करून आमकां आदार दिवंक आयिल्ल्या फादर एडसन फेर्नांदीस ताची वळख करची गरज ना कितलेच फावटी जावं आमच्या परबांक नव्यानाक आनी ते भायर ताणें आमच्या फिरगोरचेंत हो बायबल कर्ज तो ताणें दिला पवित्र पुस्तकाची शिकवण कितलीं समानां येवन ताणें दिल्या तर ही संदी घेवन तुमच्या नांवान आनी आमच्या नांवान काड जनतावन हे आमच्या पाद्री बाबाक हांव दिनवासतां आतां आमी पाद्री भाव आशिर्वाद दिवन आमी मीस सोंपयतल्या आनी मीस सोंपयल्या उपरांत सायबीणमांची मुर्ती हांगा आल्ताराचेर दवरतल्या आनी दुपावून तिचो आशिर्वाद आमचेर आमी घेतल्या उबे रावया सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सदपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार सुखूर सायबिणी आमचे पासोत विनोती खोर क्रिस्तान वासायला ते आमकां फावो सावच्या प्रार्थुया सर्वेस्परा देवा भूभागिवंतांक वार मारे
आज आमी भोक्तीन वंदिता जशी तिका तुवें कुरपेन बोल्ली तशी आमकां तिचे विनवणे दिसान दीस ओदीक कुरपेन बोल क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं. आणि सद पदवेदार देव सुकूर सायबिणीचे विनवणेन तुमचेर आशीर्वाद घालूं बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे थंय. आमेन. सगल्यांक दिनवासल्या उपरांत विसरलो आमच्या नांवान पाद्री बाबाच्या नांवान तुमकां सगल्यांक काळजांत तावन खुशाल बरीत आयची परब सुकूर सायबिणीची हांव दिता. सांगला ते भाशेन आजी राहात आपल्या घरांनी कुटुंबांनी आसात परदेसान आसात सगल्यांक बाबर्थाचे दिशेन हांगासर हाजीर करून तुमकां सगल्यांक आमची उनोनीत परबी. Jesuyo, tuyo, bawa boiling betung yo. Moga Jesuyo, tuyo, bawa boiling betung yo. Casa dam charawu yo, sebe dam chembul yo. Moga Jesuyo. Bawa boiling betung yo, mogai tuji di tuli, bus molam kahar tuji, sontos tu soam kami, pavotit libong laiki, mogai tuji di tuli, bus molam kahar tuji. Santos tu soam kami, pavotit libong laiki. Moga Jesuyo, tuyo, bawa boiling betung yo. Moga Jesuyo, tuyo, bawa boiling betung yo. Kalsa dam charawu yo. Tam temple dungyo, moga Jesuyo, tuyo, bawa boiling betung